गोय सरकारान कर्फ्यू लायला तेजो आयज दुसरो दीस. हो व्हिडियो इतलेच खातीर करता की गोंय सरकाराक प्रमोद सावंत सरकाराक हुस्को आसा की गांवांतले उत्सव आसा ते गर्दी करून करतले म्हणून. तुम्ही भायर जर आतां व्हिडियो पळयला आसात जाल्यार वेवस्थीत शिस्तीन डिस्टन्सींग धरून खुर्च्यो मांडल्या आनी सिलेक्टेड 50 ते 60 लोक घेवन हो उत्सव ते करता. सो हांव सरकाराक सरकाराच्या कलेक्टरांक हांव विनंती करतां की तुमी जशे लग्न करपा खातीर एक लिमीट घालून दिल्या 50 लोकूच घेवन करपाचे. हो हॉल आसा जवळ जवळ 200 लोकांचो पूण फक्त 50 लोक घेवन हे लोक उत्सव करता. अशे शिस्तप्रिय लोक ऑर्गनायजर गोंयान आसा त्या खातीर सरकारा कडेन मागता जर उत्सव जर करता आसत गांवांतले आनी अशा पद्दतीन करता आसत जाल्यार सरकारान तांकां मुभा दिवची, तांकां परमिशन दिवचें. कारण ही आमची परंपरा आसा, ही आमची संस्कृती आसा. ही जर तुमी आतां हाडली, फाटल्या वर्सा नाटकां बंद केल्ली, ह्या वर्सा तुमी बंद करपाक सोदता. पूण अशा पद्दतीन सिलेक्टेड लोकांक घेवन मास्क घालून सोशल डिस्टन्सींग पाळून जर उत्सव करता आसत जाल्यार तुमकां कसली हरकत आसा? तुमच्या कॅसिनोनी तुमी पळोवपाक वयता, तुमच्या क्रुजाचेर तुमी पळोवपाक वयता कितले लोक आसा ते हांगा पळयात. शिस्तप्रिय लोक आसा आनी जाण आशिल्ले लोक, सुजाण लोक आसा. फक्त हे हो व्हिडियो इतल्या खातीर की तुमकां कळचें की उत्सव अशे तरेन गोंयकार करता म्हणून. देव बरें करूं.